नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल पणजी पुलीस मुख्यालयाच्या नव्या संकुला खातीर बुन्यादी फातर घालो. ह्या इमारतीचें बांदकाम गोंय साधन सुविधा उदरगत महामंडळ करता. ह्या प्रकल्पा खातीर 45.62 कोटी रुपया सरकार खर्च करता. ह्या नव्या इमारतीक लागून गोंय पुलिसांक आधुनीक मुळाव्यो सुविधा, अत्याधुनीक तंत्रज्ञान आनी लोकाभिमुख प्रशासकीय व्यवस्था मेळटली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. 60 इयर्स याद हेडक्वॉर्टर्सांतल्यान पुलीस हेडक्वॉर्टर्स म्हणून काम पळयतात आनी सातत्यात हाजी इम्प्रुवमेंटाची रिनोवेशन किंवा नवीन बिल्डिंगेची हाची गरज आशिल्ली. ओके, हे हेडक्वॉर्टर्स आज आमी 45 crores ऑफ रुपीज खर्च करून विदीन 1 year ऑफ अ टायम ही बरी बिल्डींग तुमी सगळ्या जाणांनी पळयल्या आसतली. प्रशस्त अशी बिल्डींग म्हणजे विच इज एन गोवन हेरिटेज बिल्डींग हे तयार करपाचो आमच्या गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट हांच्यांनी संकल्प केला. मजगतीं ह्या कार्यावळी वेळार मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं गोंय पुलिशेक 97 मोटरसायकली वांटल्यो. ह्या मोटरसायकलींचो राज्यभर गस्त वाडोवपाक उपेग जातलो आनी आपतकालीन परिस्थितींत बेगोबेग प्रतिसाद दिवप सोंपें जातलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. फ्लॅट नांवार करपा खातीर 15 दिसां भितर म्हजे घरा भशेन म्हजो फ्लॅट येवजण जातली अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. मेर्शे सहकार सेवा भवनाच्या उक्तावणा उपरांत मुखेलमंत्री उलयताले. ह्या वेळार सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार, सांताक्रूज मतदारसंघाचे आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीस, सहकार निबंधक आशुतोष आपटे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. लोकांक स्वताचें घर घेवप कठीण आशिल्लें, ताका लागून लोकांनी तयार फ्लॅट घेतले. लोकांनी बिल्डरा कडल्यान फ्लॅट विकतो घेतलो, मात अजूनय तो फ्लॅट नांवार ना. फ्लॅटाचे दस्तावेज नात, तांचे कडेन फकत भागधारक प्रमाणपत्र आसा नाजाल्यार प्रतिज्ञापत्राचे कागद आसात. इमारत 40 वर्सां पोरणी जावन लेगीत सुवात खऱ्या धन्याच्या नांवार आसा आनी इमारत बांदपी बिल्डर गोंयांत ना. हे खातीर सहकार निबंधक, सहकार सचीव आनी महसूल सचीव सुटसुटीत म्हजे फ्लॅट येवजणेचेर काम करतात. 15 दिसांनी म्हजे घरा भशेन म्हजो फ्लॅट येवजण तयार जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफीत काल संवसारीक महासागर दीस मनयलो. महासागरांची राखण करपा खातीर सामुहीक यत्न करपाचो उलो केंद्रीय नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी मारलो. दर्या हो फकत जमनी भोंवतणचें उदक न्हय तर धर्तरेचेर जिणेची बुन्याद आसा अशें मंत्री नायक हांणी सांगलें. ह्या कार्यावळींत महासागर दिसाचो एक भाग म्हूण आयोजीत केल्ल्या सर्तींनी जैतिवंत जाल्ल्यांक मंत्री नायक हांणी इनामां आनी प्रमाणपत्रां वितरीत केलीं. NIOचे संचालक सुनील कुमार सिंग हांणी दर्या विज्ञान आनी संशोधनाक मुखार व्हरपा खातीर संस्थेच्या चालू यत्नांविशीं म्हायती दिल्या. प्राचीन कलाकुसरीच्यो परंपरा काळाच्या ओघात लुप्त जावपाचो भंय आशिल्ल्या सांस्कृतीक फाटभुंयेर खेमराज सुंद्रियाल हांची भारतीय हातमाग परंपरेचे संरक्षक म्हणून वळख आसा. खेमराज हांणी नवी डिझायन्स, विणकाम तंत्रां आनी कार्यपद्दतीचो अवलंब केला, जाका लागून पानिपतच्या ह्या हस्तकलेचो दर्जो उंच जावपाक मजत जाली. ह्या वस्त्रांक देशांतर्गत आनी आंतरराष्ट्रीय बाजारपेठांनी व्हड मागणी मेळ्ळी. तांच्या ह्याच कार्या खातीर तांकां 2026 वर्साचो भारताचो सर्वोच्च नागरी पुरस्कार पद्मश्री फावो जाला. Began weaving tapestries for some of the most renowned artists of the country. The young man who once didn't have enough money to travel from Pori to Delhi eventually got to travel to several countries across the globe. His craft became his passport. Khemraj Sundaryal's ingenuity made him a master of the Jamdani technique. He brought in innovative improvisations to the Hatta technique and introduced polyester weaving as well. His relentless dedication created the market for Panipat's most popular handloom products, Dari and Khez. मडगांव हांगाच्या गोमंत विद्या निकेतन हे संस्थेचो 3 दिसांचो पंचम वेद नाट्य महोत्सव आयज सावन सुरू जातलो. हे संस्थेचे अध्यक्ष सलील कारे हांणी घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. सर्गेस्त काशीनाथ दामोदर नायक हांचे यादिस्तीक ह्या महोत्सवात 2 मराठी आनी 1 हिंदी नाटक सादर जातले. 21 जून मेरेन हो महोत्सव चालू आसतलो. कदंब येरादारी महामंडळान दिव्यांग व्यक्तीं खातीर आपली फुकट प्रवास येवजण आतां आंतरराज्य बस सेवां खातीर लागू केल्या. पयलीं ही सवलत फकत गोंया भितर चलपी बशी पुरतीच मर्यादीत आशिल्ली, पूण ही नवी सुविधा 1 जूना सावन अंमलात आयल्या.
खेळा आणि युवा व्यवहार संचालनालयान मनोहर पर्रीकर खेळा उत्कृश्टताय केंद्रात आयज सांजेच्या 3 वरांचेर 10 आणि 18 वर्सां पिराय गटांतल्या चले आनी चलयांचे पंगड निवडपा खातीर निवड चांचणी आयोजीत केल्या. पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या अदमासा प्रमाण राज्यांत फुडले 3 दीस उश्ण आनी दमट हवामान आसतले. राज्यांत सांजवेळार वा उपरांत हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा. वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यांत चडांत चड तापमान 34.4°C आनी उण्यांत उणें तापमान 26.8°C इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7 वरां जावन 20 मिनटांचेर. नमस्कार.